गोंयचे रांदचे कुडीन तुमचे सगळ्यांचे स्वागत आसा। आज हांव करता पणसाच्या गऱ्याची भाजी। ताजे खातीर लागतले पणसाचे गरे, मोठोसो कांदो, 2 हरव्यो मिरसांगो, धाडावन घेतिल्ली भिकणां तुमकां कितली जाय तितली घालपाची, आनी अर्दे वळ्याची सोय। ओके, सगळी हांव तुमकां कृती करून दाखयता। कढई दवरल्या, तातूंत घालता हांव 2 चमचे तेल, मागीर घालता भितर सासवां तडतडली म्हणटकूच घालपाची हरवी मिरसांग, मागीर घालता कांदो, सगळे तळसून घेता। तळसून जाले म्हणटकूच घालपाचे भिकणां आनी भितर घालपाचे उदक। भिकणां शिजपाक जाय तितलेच उदक घालपाचे, चड उदक घालपाचे ना। हांव ताजेर मागीर ताटली धापतले आनी मंद उजो करतले। भिकणां शिजली, आता भितर घालता हांव हळद, 1 चमचो मीठ, सगळे तळसून घेता। मागीर घालता गरे, सगळे आता धवळून घेवपाक जाय। सगळे धवळून घेतले म्हणटकूच सोय बी घालपाची। सोय घालून जाली म्हणटकूच परत धवळून घेवपाचे, सगळं एक जीव करपाचे। हांवें हळद आनी मीठ पयलीं कित्याक घातिल्ली, ताका मागीर गऱ्यांक सारकी मीठ लागता आनी असो टेस्ट बरो येता। मागीर घातली म्हणटकूच ती सारके लागना। आतां हांव हांगासर मिरयांचो पिठो घालता इल्लो। मिरयांचो पिठो घालीत जाल्यार थंडेर पडना पणसाची भाजी। गोंयकारांची सामकी आवडटी, रुचकर, पेजे वांगडा नाजाल्यार बेश्टी सुद्दां खावपाक बरी लागता। करून पळयात। माझी रेसिपी आवडली लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्राइब करा। परत एकदा मेळुया अशीच